दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरां दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दां दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हालेलुया होसाना हालेलुया आज मोगाच्यान आज आमी सांगाता मेळोन कष्ट संकश्ट विशांत आनी पाशां विशांत नियाळ करया करेजमाच्या दिसांनी आमी आसा जेजूच्या कश्टा विशांत पाशां विशांत ताच्या संकश्टा विशांत आमी नियाळ करता आसतना जिवितांत कश्ट संकश्ट कित्याक आसात पाशां कित्याक आसात आनी ताचे वरवीं कितें फायदो म्हणल्यार आज आमी नियाळ करया कश्ट संकश्टांचो फायदो ताचे वरवीं जावचें बरेंपण आमी नियाळ करया देखून तुमचो पयलीं पुस्तक तुमी उक्तें करा सांपेद्रूचें पयलें पत्र काडा आवस्वर 5 वळ तुमी 10 वाचा फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5 वर्स 10 पण तुमकां जेजू क्रिस्तांतली सस्ताच्या महिमेक आपण दिल्लो देव सोर कृपेचो दातार थोडो काळ तुमी कश्ट सुसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां तीर आनी घट करून स्थापीत करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू देवाचें उतर म्हणटा सस्नाच्या महिमेक आपण दिल्लो तो देव सोर कृपेचो दातार थोडो काळ तुमी कश्ट सोंसल्या उपरांत तो तुमकां समाधान दितलो आनी तुमकां थीर आनी घट्ट करून स्थापन करतलो ताका जावं महिमा आनी पदवी सस्नाच्या सस्नाक आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू तुमच्या जिवितांत कश्ट आसात गी तुमच्या जिवितांत संकश्ट आसात गी तुमच्या जिवितांत तुमी पिडाशिडा अनुभव केल्या गी दगदोडी अनुभव केल्या गी विरोध म्हण अनुभव केला गी घात मोस दोगो फटोवचें लुटचें नांव पाड करचें लज करची अवमर्याद करची हे सगळें अनुभव केला गी तर असलें सगळें कित्याक आसा सबार जाणांनी सवाल विचारचें आसा कित्याक असलें आसा कित्याक असलें आसा ह्या विशयांत सांपेद्रू आमकां जबाब दिवंक प्रयत्न करता ताच्या पयल्या पत्रांत हितून करेजमाच्या दिसांनी आमी उपवास प्राचीत मागणें कुरसावाट दंडोवणी बऱ्यो करणे सगळें करूंक आसात ताच्या सांगाता उडास दवरा पवित्र पुस्तकी वाचूंक आसा पवित्र पुस्तकांत ह्या दिसांनी हांवें सबार पवित्र पुस्तक वाचूंक हांवें सगळ्यांक उलो दिवचो पयलीं हांवें सांगचें रोमाकारां बरयलें पत्र वाचा आनी थोडे फावटी हांवें तांकां सांगचें तुमी तोबिताचो बूक वाचा एस्तेराचो बूक वाचा दानियेलाचो बूक वाचा उपदेशकाचो बूक वाचा सिराकाचो बूक वाचा अशें सांगता आसतना म्हाका न्हू आज हांव तुमकां सांगता सांपेद्रूचें पयलें पत्र काडा आनी त्या पयल्या पत्रांत हर एक आवस्वरांत 5 आवस्वर आसात हर एक आवस्वरांत तो कश्ट संकश्टा विशयान तो आमच्या लागीं उलयता आनी पयल्या आवस्वरांत तो उलयता तुमच्या जिवितांत जर तर कश्ट संकश्ट आनी पिडाशिडां आयली तर तुमी संतोष पावा तुमी उल्हास पावा कित्याक स्वामी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावच्या काळार तुमकां कीर्त मान आनी महिमा तुमकां फावो जातली ताळयो बेटां देवा घरकान योग लाभ दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट दगदोणी समस्ये
आपधैर्य आनी कितें विरोध म्हणून दगदवणी संकश्ट आयले तर आमी उडासोरीचय एक दीस आमी देवा मुखार उबो रावता आसतना थंयसर कीर्त मान आनी महिमा आमकां फावत जातली. आनी तो दुसऱ्या अवसरांत आमकां तो समजयता कशें दुसऱ्या अवसरांत कुटुंबांत आमकां दगदवणी मेळटा. घोवा बायलां मदें कशें भुरग्यांत हांव थोडे कशें आवय बापायंत हांव थोडे फावटी घोवा गेल्या कुटुंबांत हांव आनी थोडे फावटी बायले गेल्या कुटुंबांत हांव थोडे फावटी शेजाऱ्यांत हांव ह्या कुटुंबाच्या हेर सांद्यांत हांव कशी दगदवणी मेळटा. आनी त्या दगदवणे वेळार त्या कश्टा वेळार संकश्टा वेळार कशें आमी आमचो भावार्थ सांबाळचो तें आमकां बरें करून तो विवर्शिता. आनी ताच्या उपरांत तिसऱ्या अवसरांत तो आमकां विवर्शिता जर तर आमकां कश्ट संकश्ट मेळटात तर आमी बरें करनी तसलें मेळ्ळ्यार आमी संतोश पावचय. आमी जिवितांत होटपण चिंतचय हांवें बरें केलां तरी म्हाका कश्ट मेळ्ळ्यात. जर तर वायट केलां चूक केल्या लजेबरीत करण्यो केल्यात तर कश्ट संकश्ट मेळ्ळ्यार आमकां लज दिसाचय आमकां अवमर्याद बगाचय. जर तर बरें करनी कश्ट सोसूंक मेळ्ळ्या तर आमी नीज जावन जिवितांत होडपण चिंतीचय. ताळे पेटोवन देवा घरकान्नी उपलब्ध या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी चवथ्या अवसराक येता आसतना तो आमकां विवर्शता कशें समाजेंत थोडे फावटी वडिलांत हांव थोडे फावटी सरकारी अधिकाऱ्यांत हांव कशें आमचे वयर आसलेल्यांत हांव अधिकार आसलेल्यांत हांव कशें आमच्या जिवितांत आमकां दगदणी मेळटा की म्हणून. आनी पांचव्या अवसरांत सांत पेद्रू आमकां बरें करून विवर्शिता कशें दगदणी आनी कश्ट आनी ताळण्यो वनवण्यो ओडण्यो देंवसरांत हांव आमच्या जिवितांत येतात की म्हणून. आनी अशें सगळें येता आसतना आमच्या जिवितांत आमी कशें देंवसराक फूड करीचय आनी देंवसराक आमच्या जिवितांत हांव धांवडयचय ही वर्ती शिकोवणूक आमकां तो दिता. अशें ताच्या सगळ्या पत्रांनी आमकां समजता आमच्या जिवितांत विविध रितीचे कश्ट आमी आमच्या जिवितांत सोंशीत. एक आमच्या कुटुंबांत आमी कश्ट सोंशीत आमच्या समाजेंत आमी कश्ट संकश्ट आनी दगदणी अनुभव करयत. आमच्या जिवितांत आमच्या सुकुडींत पिडे शिडे द्वारे आमी ह्या कंच कुडीचो उण आसल्यार आमी कश्ट संकश्ट आनी दगदणी आमी अनुभव करयत. वा आमच्या मोतींत चबारपटी नाका जाल्ली चिंतना ह्या मानसीक पिडे वरवीं आमी कश्ट संकश्ट सोंशयत. आमच्या काळजांत आमी कश्ट सोंशयत. द्वेशाची बोगणां ह्या कोणें घात केलो कोणें मोस केलो कोणें आमकां मोगांत आमकां फसयलें ह्या दाळाय आमकां आमच्या जिवितांत काळजाचे कश्ट आमकां येवयत. कितेंय कश्ट आयल्यार उडासोरीची ह्या संवसारांत कश्ट सोशिनातलो कोणूच कोणी आसल्यार हात वयर करा. कसलेच कश्ट नातलो आसल्यार आसा कितें तुमच्या पैकी तुमकां सगळ्यांक कश्ट आसतात. पाद्रापांकी कश्ट आसतात रिलिजसांकी कश्ट आसतात. म्हज्या जिवितांत हांवें जायते कश्ट आसल्यात. हांव 10 वर्सांचो आसतना म्हजी आवय सरली. म्हाका व्हड मेळोन 1 वर्स जायची जाल्यार त्या निमाण्या ब्रेस्तारा दीस एप्रिलाची 13 तारीख 1995 इसवेंत म्हजो बापूय सरलो. म्हज्या जिवितांत आनीकी चड कश्ट हांवें सोंसल्या. 2006 इसवेंत मार्चाची 1 तारीख सिंचेचो बुधवार करेस्माच्या दिसाचे सर रेतेरी आनी सगळे तयाराय केल्ली. थंय हांगासर वसंग आसले मैसूर बेंगलोर बॉम्बे दुसऱ्या दिसा गांवाक पूण सिंचेच्या बुधवारा आदल्या रातींच हांव न्हिदोंक गेल्लो. हांगासर देवी कलर मंदिरांत पयलें भाड्याचें घर आसलें आमचें थंयसर न्हिदोंक गेल्लो. राती 1-2-3 वरार उठोवंक पळयतना म्हाका उठोवंक जायना. म्हाका वर्टिगो सुरू जालो. कानांत आवाज येवंक सुरू जालो. म्हाका पांय वयर आसात की तकली वयर आसा की म्हण कळना. आनी ताजे उपरांत आस्पत्रेक गेल्लो हांव. 9 दीस हांव खंय आसा म्हणून म्हाका गोत्तना. ताजे उपरांत हांव बरो जालो. 2012 इसवेंत एक फावटी हांव केसारू गाद्दे गेलो. केसारू गाद्दे म्हळ्यार गो तागे विशेश उबीर आसल्या गाद्यांत खेळ आसलो. त्या खेळाक म्हाका उक्तावण करूंक आपयलें. हांवें न्हिदलें हांव गाद्या देंवन इल्लें भोंवता म्हणून. गाद्या देंवन इल्लो भोंवलो. फाटी येता आसतना पांय ओडूंक जावना. ताजे उपरांत सुरू जाली फाटीची कण्याची दूख फाटीची दूख. त्या फाटीच्या दुखीन ती हांव कश्टालो. 2014 इसवेंत प्रायवंताचें घर आराम केलें सांत आर्नॉल्ड निवास. आनी हांव थंयसर गेलो पयलो डिरेक्टर जावन. त्या प्रायवंताच्या घरा खातीर जायत्या जाणां जावन हांवें दान एकठांय करून तें आराम केल्लें जावन आसा. आनी थंयसर गेल्या उपरांत दोगी प्रायवंत बाबयण्यो तांणी म्हज्या कडेन येवन अर्दोस मागलो. आमचे कोंडांत आमकां खंय पडटा तरी तूं प्रायवंताच्या घरांत भरती कर आमकां खूब मोग कर म्हणून. त्या दाळा आमचे प्रायवंताचें घर जावच्या पयलेंच म्हज्या लागीं आयिल्लें देखून त्या देखून हांवें थंयसर सांतकाट्या आसल्या सिस्टरांच्या
थंयसर संध्या धामांत तांकां भरती केल्या. तांच्या खातीर तांचे इल्ले बॉम्बे आसले पयशे हाण थंयसर तांकां भरती करून थंय रावली. आनी उपरांत प्रायमरी घरांत आयली. ताचे उपरांत हांगासर आसली लगभग 3-4 वर्सां. घरचीं कुटुंबाची कोणी येवनात. मागीर थंयसर आयल्या उपरांत ताचे पैकी एकली सरली. ताचे उपरांत आतां दुसरी सरली. ती सरल्या उपरांत सगळ्या कुटुंबाची गीत पडलेल्या बरी आयली. म्हज्या विरोध पुलीस केस, कोर्ट केस, ती केस, हे केस करता. तिका तुमी कित्याक हांगा हाडलें तांकां? कित्याक हांगासर दवरलें? आमी ताचे कुटुंबाची जीव आसतना कुटुंबाची न्ही, मेल्या उपरांत. आस्पदीक तांणी आस्पदीक प्रायमरीच्या घराक बरयलें. ना तें आमकां जायचें, दितात की ना पुलीस केस, कोर्ट केस. म्हणजे जिवितांत सगळें हांवें अनुभव केलें. सगळें अनुभव केलें. त्या वेळार म्हाका कळ्ळें जेजूचे कुर्साचे कश्ट म्हळ्यार कितें म्हण. म्हज्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वरवीं जेजूच्या कुर्साचे कश्ट कशे कितें म्हण म्हाका समजलें. कितें सक्कट ताणें कुडींत अनुभव केलें, कितें सक्कट ताच्या मतीन ताणें अनुभव केलें, कितें सक्कट ताच्या काळजांत ताणें अनुभव केलें, कितें सक्कट ताच्या जिवांत ताणें अनुभव केलें. म्हज्या जिवितांत ती हांवें अनुभव केलें. पूण हे सगळे कश्टा वेळार सयत हांवें देवाक सोडूं ना. बोपय सक्रामेंता मुखार सर पडोन ताचे लागीं मागता आसतना म्हाका सर्ग उक्तो जालो. जुवांचो वांजेल पयला वसर 50 वळ थंयसर जेजू नातानाक म्हणटा, नातानाल सतत हांव तुका सांगता सर्ग उक्तो जाल्लो पळयतलोय. मनशा पुताचेर देवाचे दूत सडलेले आनी देंवलेलो तूं पळयतलोय. म्हाका कश्टांच्या वेळार, संकश्टाच्या वेळार, काळजांत भिरांतीच्या वेळार हांव बोपय सक्रामेंता मुखार दिंब्यार पडोन हात वयर करून मागणें करता आसतना म्हाका सबार पोटी सर्ग उक्तो जाला. मात न्ही देवाचें उतर हांवें आयकलां. इसाया प्रवादीचो बूक 9:15 वळ. सर्वेस्पर देवान सांगचें, एक आवय आपल्या भुरग्या विसरत गी, एक आवय आपल्या गर्भांतल्या बाळशा विसरत गी. ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. येरमाया प्रवादीचो बूक 30:1 वळ. जेरमाया 31:3. सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करता, आजून हांव तो मोग करता. म्हाका जेन्ना हांव जाणा म्हज्या जिवितांत कश्ट, संकश्ट, दगदवणी हांवें अनुभव केल्ल्यान म्हाका अवकाश मेळ्ळो त्या बोपय सक्रामेंता मुखार वचून आनी म्हाकाच देवाक समर्पण दिवंक. आनी हांवें म्हाकाच देवाक समर्पण दिल्ल्या वरवीं ही उतरां म्हज्या जिवितांत जिवी जावंक पावली आनी निरंतर ती हांव आयकतां. देव म्हाका म्हणटा, सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करता. ह्या संवसारांत कोणूच करूंक शकना. तुजी आवय बापूय तुज्या सांगात आसली, तुजो मोग केलो ती गेली. कित्याक तांकां हांवें ह्या संवसारांत मिसांव दिलें, तांचें मिसांव अखेर केलें, ती सारका फाटीं आयल्या. तुका ह्या संवसारांत तुजें मिसांव जारी करूंक आसा. थोडीं जाणां थोडे फावटीन तुजो मोग करतलीं, थोडे फावटीन तुजो विरोध करतलीं. तुवें बरें केल्यार तुका आडबाय दितलीं. संवसार सगळो स्वार्थी. गरज आसल्यार मात्र. वैज मेलो, गरज जाली, वैज मेलो. ह्या संवसारांत मोग सगळ्यांचो स्वार्थी. पूण देवाचो मोग मात्र निस्वार्थी आनी सासणीक मोग. तुजें नांव हांवें ताळव्या हाताचेर कांतयलां. इसाया प्रवादीचो बूक 9:16 वळ. तूं म्हज्या मोगा आसो. ही उतरां मोगा जेन्ना म्हाका आयकूंचो अवकाश मेळ्ळो तर म्हज्या कश्ट दगदवणे वेळार हांव देवाच्या पांयान तळावन गेलो. देखून आज हांव तुमकां सांगूंक शकता, मोगाचें न्हू, कश्ट, संकश्ट, दगदवणी आमच्या जिवितांत एक वाहन जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या जिवितांत एक वाहन कितें करता? जर तर एक बस वाहन तुमकां हांगातावन कोडयाळून पावयता, येवशेन उडपी व्हरून पावयता, या तेवशेन मूडबित्री व्हरून पावयता, त्याच रितीन आमचे कश्ट आमकां आनी एका जाग्यार व्हरून पावयतात. जर तर लिफ्ट आसा म्हणजे त्या लिफ्टा भितर सरल्यार तुमी पयल्या माळयेर, दुसऱ्या माळयेर, तिसऱ्या माळयेर वेतात. कश्ट, संकश्ट मोगाचें आमच्या जिवितांत आमकां आध्यात्मीक वाडवळ दितात. आमकां चड आनी चड अभिवृद्धी जोडूंक फावो करतात. मोतीची वाडावळ, काळजाची वाडावळ, आत्म्याची वाडावळ, जिविताची वाडावळ जोडूंक फावो करतात. ताळयो भेटोवन देवा गर्गा आनी होकळाप या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर तर मोगाचें एका विमाना भितर तुमी रेगल्यात, तें एक वाहन. तुमी हांगासर आसल्यार तुमकां अमेरिकाय वचूंक जाता, जपानाक वचूंक जाता, हांगातान बॉम्बेक वचूंक जाता, तुमकां चेन्नय वचूंक जाता. देखून कश्टा विशयान, संकश्टा विशयान चिंता आसतना मोगाचें न्हू, आमी चिंतचे न्ही कश्ट कित्याक आयले, दगदवणी कित्याक आयली. आनी थोड्या फावटी म्हाका थोड्यांनी विचारचें आसा, फादर निरापराधी कित्याक कश्ट जातात? हांवें कांय वायट करूं ना, कित्याक म्हाका कश्ट? हांवें कोणाक अन्याय करूं ना, पूण म्हाका कितें अन्याय करतात?
तुमी सांगा म्हाका ह्या सवालाक कितें जवाब अशें कोणी म्हाका विचारलें लोळ आवडपाचें न्हू म्हाकाय जवाब मेळोना देखून म्हाका जवाब मेळना जाल्यार कोणा लागीं वचचें हांवें जेजू लागीं वचचें हांव चॅपलाक गेलो सक्रामेंता मुखार वचून सर पडोवन मागणें करून जेजू कडेन विचारलें जेजू सकट म्हाका विचारतात नेणटे कित्याक असतात निरापराधी कित्याक असतात कांयच अन्याय करिनातले तसले सत्ती प्रामाणीक कित्याक असतात इतल्यार म्हाका न्हू म्हाका अशें बगलें दर्शनांत जेजू म्हाका पळोवन हांसोन आसा आनी विचारता जेजू म्हाका विचारता कितें म्हणटाय नेणटे तूं कितें म्हणटाय प्रामाणीक तूं म्हणटाय सत्ती तितल्यार जेजून म्हाका वांजेलांत एका तरणाट्यान जेजू लागीं आयिल्लें घडीत म्हज्या दोळ्या मुखार दवर एकलो तरणाटो जेजू लागीं येता आनी म्हणटा बऱ्या मेस्त्री म्हणटा न्ही बऱ्या मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडीचें जाल्यार हांवें कितें करीत जाय तितल्यार जेजून कितें म्हळें म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय बरो एकलोच कोण देव बाप शिवाय दुसरो कोणूच बरो ना ताचो अर्थ कितें जेजू कितें म्हणटा वर्ती शिकोवन हांगासर दिता जेजू म्हणटा आपुणी बरो म्हूण म्हाका सांगनाका कित्याक जेजू बरो वय की न्ही सांगा जेजू बरो वय की न्ही जेजू बरो देवाचो पूत सांती सेमतिंदाचो दुसरो जण पूण तो आयला संवसारीक कुडींत ती कूड कोणातावन आयल्या मरियमायेतावन पुर्वजांनी आयल्या आमची कूड पातका वडची देखून म्हाकाचें न्हू आमी आमच्या कुडींत जी येता जेजू बरो तरी जेजूची कूड ह्या संवसाराची ताणें ती कूड वापरूंक आसा आनी जेजून संपूर्ण तरान निश्कळपणान पवित्रपणान भाग्यवंतपणान सगळी ताची जिणी वापरली म्हणजे कश्ट दगदण वेळार सयत ताणें पातळ करिनासतना सूख करनासतना ताणें ती सांबाळली देखून म्हाकाचें न्हू तो पुनर्जीवन जावन कुडी समेत सरकार सोडून गेलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून म्हाकाचें वर्तें सत हांगासर हांव तुमकां उगडापी करता आमी पातळ करता देखून पातकी न्ही आमी पातकी देखून आमी पातळ करता एक सत तुमी बरें करून तुमच्या मतींत कोणसोन दवरची आसात की म्हणजे सांगात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा तुमी हांव पातळ करता देखून हांव पातकी न्ही हांव पातकी देखून हांव पातळ करता हे मोगाच्यान हांव तुमकां परतून विवर्शिता रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या वस्वरांत 19व्या वळीर रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 19 कोणी तुमी वाचून सांगा जरा जशें एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले तशें एका मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नितीवंत जावंक पावतले तर आमी पातकी तर मोगाचें न्हू आमच्या पातका वरवीं न्ही कोणाच्या पातका वरवीं आदाम आनी येवेच्या पातका वरवीं देखीन नासल्यार तुमी सांगा एकामेका सांगा तूं पातकी तर आले एकले दोग न्हिदल्यात इल्लें आले हय प्रेज द लॉर्ड तुमी पातकी तर तुमच्या आदाम आनी येवे वरवीं तुमी पातकी जावन आसा तुज्या पातका वरवीं न्ही तूं पातळ करताय तर पातक तुज्या कुडींत आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाचें आदाम आनी येवेच्या पातका वरवीं आमी सर पातकी जाले हांव तर समया जेजू क्रिस्ताच्या विधेयपणा वरवीं ताच्या नितीवंतपणा वरवीं ताच्या कोर्साच्या मरणा वरवीं मोगाचें आमी सर नितीवंत जाले हांव हालेलुया हालेलुया ताच्या घायांतय आमी बरी जाले हांव ताच्या रक्तांतय आमी बरी जाले हांव ताच्या मरणांतय आमी बरी जाले हांव ताच्या पुनर्जीवनपणांतय मोगाचें हांव आनी तूं संपूर्ण तरान नवी जाता तर ह्या संवी जाता तर ह्या संविधांत कश्ट येता तर ते आमच्या पत्की स्वभावा वरवीं ते कश्ट आसात आनी ह्या वक्ता तुमी आनी एक सवाल करियेत मरण मनशाक कित्याक मरण आसा मनशाक कित्याक मरण आसा पातकाची मजुरी कितें जावन आसा मरण जावन आसा देखून ह्या तेरवाडा एकल्यान म्हाका सवाल विचारलें फादर पळयत पुस्तक म्हणटा देवान मरण रसूंक ना खंयसर बरयलां जाणवाच्या बुकांत 2ऱ्या वस्वरांत 13व्या बळीर बरयलां देवान मरण रसूंक ना पूण देवसराच्या मोसरा वरी मरण संवसारांत भितर सरलें प्रेज द लॉर्ड कोणें रसूंक ना मरण देवान रसूंक ना तर मनीस मरतात की ना मरतात की ना तर देवान रसूं ना गी मनजाती मरतात की ना पेटो मरता की ना माजर मरता की ना सगळे मरतात आमी मरता की ना तर पळयत पुस्तक कितें म्हणटा देवान मरण रसूंक ना मन जाती मरता जाल्यार मोगाच्यान खंयच्याय मन जातीन पयलें तर रडिल्लें पळयलां हांव आतां मरता म्हणून
घरांत तुमच्या गैरू आसा न्ही हांव आतां मरतां म्हाका वर्सां 12 जालीं आनी 13 वर्सांनी मरता म्हणून पूण मनशांक आयकतात न्ही गे कालूच एकले म्हणटा फादर म्हाका जालीं 70 वर्सां आनी 1, 2, 3 वर्सांनी हांव येता फादर मनशाक मत आसा मनशाक राजांव आसा देखून मनीस चिंता कितें चिंता हांव फाल्यां मरतां परवां मरतां आज मरता म्हणना कोणी म्हणलें हांगे आज मरता म्हणून तुमी म्हणा कोणी आज मरता म्हणून हांव फाल्यां मरतां परवां मरतां चिंता घेताळा आज आनी कंत काडटा देखून मरण म्हळ्यार कितें कुडीच्या मरणा विशयान न्ही मनशान भियोवचें खंयच्या मरणा विशयांत हां देवा मुखार उबें रावंक आसा झडती जावंक आसा सर्ग आसा यमकोंड आसा तें मरण न्ही जावन मोगाचें न्हू कुडीच्या मरणांत मनशाक कांय फरक पडना मनजात मेली जालें जालें देखून ताका कांय भिरांत ना मनजाती कांय भिरांत ना पेटो मजर गाय रेडो घाले एक सुकणें मेलें जालें तें धरणी केलें परतून नवी सुकणी नवी मनजात जाली मनीस तशें न्ही मनीस कूड मेली जाल्यार देवा मुखार उबो रावंक आसा आनी सासणीक मरण आसा देखून सासणीक मरणा विशयान पळयत पुस्तक म्हणटा देंवसराच्या मसरा वरवीं मनशा थंय मरण आयलें मनशान केदीन भियोंक नजो कित्याक जर तर देवा सवेन तो जियेलो देवा सवेन तो जियेलो तो मरण येताना संतोश पावता सांब पावला बरी सांब पावल कितें म्हणटा म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायद्याचें फिलिपिकारां बरयलें पत्र 1:20 फिलिपियन्स चॅप्टर 1:21 फिलिपिकारां बरयलें पत्र 1:20 म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त हां म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो मरचें म्हळ्यार फायदो म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त वाचचें म्हळ्यार हांवें चड आनी चड क्रिस्ता सारकें जावचें कशें हांवें क्रिस्ता सारकें जावचें कशें हांवें देवा सारको जावचें हांवें चड आनी चड सतासो जावचें चड आनी चड उजवाडाचो जावचें चड आनी चड माया मोगाचो जावचें चड आनी चड बोगसणाचो जावचें तर म्हज्या जिवितांत कश्ट संकश्ट आयले तर म्हाका एक अवकाश पूण मोगाच्यान सबार जाण अशें घेनात कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या तक्षण ते चिंतात कितें म्हज्या जिवितांत शिरा पडलो म्हज्या जिवितांत देवान कश्ट संकश्ट धाडले म्हज्या पाडावा खातीर म्हाका शिक्षा लायली देवान म्हजें दुरादृश्ट अयो म्हजी फनवती अशें चिंतात जॉबाच्या जिवितांत मोगाच्यान कश्ट आयले आनी जॉबाच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना जायतो नस ताका येता आसतना ताजी इश्ट ताका येतात आनी म्हणटात कितें म्हणटात जॉबा तुका फनवती लागली जॉबा तुका दुरादृश्ट जालें जॉबा तुका शिरा पडलो जॉबा तुका दोश आसात पूण जॉब कितें जबाब दिता बळ्या जॉबाच्या बुकांत दुसऱ्या वस्वरांत 10व्या वळीर आपल्या बायलेक कितें जबाब दिता आयका तूं मूर्ख स्त्रिये बरी उलयताय जो कोण म्हणटा तुजें दुरादृश्ट देवान शिराप घाला ह्या तुजी पातकाची शिक्षा आनी कसली शिक्षा म्हणटाय तूं एका मूर्ख मनशा बरी उलयताय मोगाच्यान तुमच्या जिवितांत ते कश्ट संकश्ट तुज्या पातकाची शिक्षा म्हण केदींच चिंती नाका एक फावटी तशें जालें एकल्याक एकलो मस्त पियेतो बेबदो पियोन पियोन ताचें जिवीत पाड करतलो बायलेन ताका एक दीस समजोवचें म्हण चिंतलें सांजेर सांगल्यार समजना ताका कित्याक तो पियेल्लो आसता बेबदो आसता देखून तिणें कितें केलें सकाळीं तो न्यूजपेपर वाचनासलो न्यूजपेपर वाचता आसतना ताची बायल आयली आनी बरें करून समजोवंक लागली ताका हळे आयक हांवें आयकलां जायतो सोरो पियेल्यार आनी बिडी सिगरेट ओडल्यार कितें जाता TB जाता आल्सर जाता लिवर पाड जाता मात न्ही ह्या दिसांनी हांवें आयकलां सबार जाणांक कॅन्सर जाता देखून तूं पिये नाका पियेल्यार कॅन्सर TB असलें सगळें जाता म्हणटा आसतना वो कितें म्हणटा वय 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 हांवें पेपरार वाचलें आमच्या बिस्पाकी कॅन्सर जाला खंय वय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू फोटोवन पडनाकात मूर्खा भशेन उलयनाकात पिडा कोणाक केदाळ येता म्हण सांगूंक जायना कश्ट संकश्ट कोणाक केदाळ येता म्हण सांगूंक जायना कश्ट संकश्ट येता आसतना मोगाचें न्हू आमी तक्षण जायचे देव जो मोग करता देव म्हज्या जिवितांत आसा तो म्हाका उंच उबारूंक आशेता वाडवड दिवंक आशेता जशें लिफ्ट आमकां सकला आसल्यांक वयल्या दुसऱ्या तिसऱ्या 5व्या माळयेक चडोवंक जाता त्याच रितीन जर तर म्हज्या जिवितांत कश्ट संकश्ट आयलें हांवें चड पवीत जावयेत हांवें चड भाग्यवान जावयेत आमचे येसवेडीचो स्थापक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन जावन आसा ताजो पितूर आसा इस्लान आसा हां थंयसर आसा सांत आर्नॉल्ड इस्लान कोण आसा सांत जोसेफ फेर्नांडीस
दोगांय की तांच्या जिवितांत जायते कश्ट आयिल्ले. तो चायना गेलो मिशनरी, चायनाची भास ताका कळीत नासली. इटलीन जल्मलो तो, ह्या जाल्लो असो, ह्या सुडीचो पाद्र्याप जाल्लो असो, तो शिदा चायनाक वेता थंयसर. चायनाची भास भूक कश्टांनी शिकता आनी थंयसरच तो मरता. आनी आमचो आर्नॉल्ड जॉन्सन जर्मनींत तो जल्मलो. जर्मनीने हॉलंडच्या बॉर्डराच्या स्टायल म्हणल्यार जाग्यार ताणें एसव्हीडी सेमिनरी स्थापन केली, एसव्हीडी सभा स्थापन केली. सोचिएतास व बी दिविनी म्हणून दैवीक शब्दाचे मिशनरी. सोचिएतास व बी दिविनी म्हळ्यार लात्या भाशेन. सोचिएतास म्हळ्यार सोसायटी सभा, व बी म्हळ्यार वर्ब म्हळ्यार वर्ड, वर्ड म्हळ्यार शब्द, दिविनी म्हळ्यार दिवायन दैवीक पवित्र भाग्यवंत सर्गींचे म्हण अर्थ. सर्गींच्या उतरांची सभा, दैवीक शब्दाची दैवीक उतरांची दैवीक संदेशाची सभा ती जावन आसा. ताणें ती स्थापन करतनाच ताचेर कांय पयशे नासले, कोणी लोकांचो ताका फाटीं नासलो, कोणाचो सहकार नासलो. देवाचेर पातयेवन ताणें आराम केलें. देखून सुरवात ताका जायते कश्ट आसले, आर्थीक अडचणी आसली, कोणाचो सहकार ताका नासलो. आनी मात न्ही उपरांत कोणें ताका इल्लो सहकार दिवंक सुरू केलो. एका उपरांत एकले ताचे सांगाती पाद्र्याप आनी ताका सहकार दितली मरण पावली. कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें तूं करताय, म्हज्या मोगाच्या मनशांक कोण म्हाका सहकार दिता, कोण म्हज्या सांगात आसा तांकां तूं व्हरून वताय मू. हर एक पोवटी तशेंच जातलें. आनी पूण ताज्या डायरीन तो बरयतन बरयता, हांव हर एक पोवटी म्हज्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, म्हज्या मोगाच्या मनशांचें मन जाल्ल्या वेळार हांव सकारांतल्या जेजू लागीं उलयतलो. आनी हांवें जेजूक सांगलें, सम्या खंयच्या हातान तूं म्हाका थापडायताय त्याच हाताचो हांव उमो घेता. खंयच्या हातांनी तूं म्हाका थापड मारताय त्याच हातांचो हांव उमो घेता. आनी ताज्या डायरीन तो बरयता, जर तर देव म्हाका एक थापड दिता हांव त्या देवाच्या हातांचो उमो काण घेता. कित्याक त्या वरवीं हांव देवाचो म्हणून चड आनी चड रुजू करता. जो कोण म्हाका आपल्या जिवितांत कश्ट संकश्ट आपल्या जिवितांत एक बरो जावंक एक अवकाश म्हण चिंता जाणा जातात, ह्या चिंतात आनी त्या प्रमाणे जियेतात, ते मोगाच्यान वर्ते भाग्यवंत आनी शांत जातात. भाग्यवंत पळया, सांत इग्नेशियस लोयोला ताच्या जिवितांत तो झुजा गेल्या लागीं ताचो पांय कातरचे पडलो. आनी तो म्हणटा ही देवाची महिमा. कित्याक नाजाल्यार तो झुजारी जावन वावरता आसलो, ह्या संवसारांत आसलो. ज्या दिसा ताचो पांय कातरलो आनी तो आस्पत्रेंत आसलो, थंयसर ताका दैवीक अनुभव जालो. सोसायटी ऑफ जिजस, जेजूची सभा ताणें स्थापन केली. आज सगळ्या संवसारभर मोगाच्यान ते जेसवीट पात्र्याक कितले विस्तारल्यात आनी त्या जेसवीतांत केदे व्हरती आजापां विजमिता आयच्या संवसारांत जाल्यार कितली देवाची सुवार्ता परगट जाल्या. ताळये पेटोवन देवा घरगां आनी होकळाप या. हालेलुया, हालेलुया. सांत इग्नेशियस लोयोलान ताचे जिविताचे कश्ट स्विकार केल्ल्यान आनी देवाची महिमा ताका अनुभव जाल्ल्यान. रोमाकारां बरयलें पत्र 8 वर्स 20 आनी 8 मोगाचें नांव तेंच आमकां म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. जर तर तूं देवाचो मोग करताय आनी देवाचो मोग तुज्या जिवितांत स्विकार करताय, तुज्या जिवितांत कसली अडचणी आसूंक पुरो, कसलेय संकश्ट आसूंक पुरो, कसली पिडा आसूंक पुरो, तुज्या जिवितांत केदे वरती आजापां विजविता जातात. तुमी आयका रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणें निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपणे दिल्ल्या तांकां सोर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशें करता म्हूण आमी जाणाव. जर तर तूं देवाचो मोग करताय आनी देव तुजो मोग करता, तुज्या जिवितांत सकट संगती तुज्या बऱ्या पडाशें घडोवंक देवाक साध्य आसा आनी तो करताच. आनी जें कितें तुज्या जिवितांत कश्ट येतात, कसली अनवार येतात, कसली समस्या येता, कसली पिडा येता, उडास तर तूं देवाचो म्हणून रुजू करून तुका एक अवकाश. कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4 वचनांत 15 वळीर सांत पावलो म्हणटा, सगळे मोगाचें देव आमच्या बऱ्याक म्हण मानून हाडटा, आमच्या वायटाक न्ही, आमच्या पाडावाक न्ही, आमच्या जिवितांत सत्यानाश करच्या खातीर न्ही. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4 वर्स 15. पळया, हे सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हण मांडून हाडलां. अशें देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशाचेर देंवतना देवाच्या महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक सरतली. सगळे मोगाचें आमच्या बऱ्याक म्हण मांडून हाडलां. थोडे फावटी आमकां समजना. आमच्या जिवितांत मोगाच्यान पिडा शिडा कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी विविध हंतांनी पाशार जाता. विविध हंतांनी पयले हंत जावन आसा, उडास तो राव तुमी. पयले हंत हर एकल्यांक कश्ट आयिल्ल्या वेळार पयलें म्हणजे वाय मी म्हणून. वाय मी, वाय म्हळ्यार कित्याक म्हाका. तुमी विचारतात की कित्याक म्हाका कॅन्सर आयिल्लें, कित्याक म्हाका पाड दुखू, दुसऱ्यांक कित्याक येवना. ह्या सवाला जाप आसा की? जाप ना.